कांयच जावंक शकना. सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे मानसेकर सराचे की तेंच्यांनी हांगासर वेळ काडलो, तुमकां टायम दिलो. सर खूब खूब धन्यवाद, तुम्ही इकडे आला. माझ्या भाषणावर तुमचं भाषण ऐकायला ते थांबले. सो मी शॉर्ट मध्ये करतो. इन शॉर्ट खूप जणांनी प्रश्न केला म्हाका की अरे हे मदीं कितें रे काय म्हणून. एक करता बरें आहा, भुरग्यांचो स्पोर्ट्स करता, भुरग्यां वांगडा आसता, युथा वांगडा आसता, मदींच हे आनी कितें जाणट्यांक कित्याक तुम्ही हे करता म्हणून कितें म्हणून. आनी ताका खूब फावटी सांगला आनी आयज तुमकां सांगता ह्यो कित्याक विचार केला. गेले 2 वर्सां 1 वर्स आमदार जालो, पण आमदार म्हणून जबाबदारी कितें ही शिकपाक टायम लागता नवीन असल्या कारणान. सो ती शिकल्या उपरांत इश्यू कितें आहा म्हणजे प्रत्येक गांवागांवांत घराघरांत इश्यू कितें चलतात हे केन्ना कळटा जेन्ना तूं स्वता ऑन फील्ड म्हणजे सगळे ग्रावंडाचेर म्हणजे प्रत्येक गांवांनी वाड्याचेर गाड्यांचेर वचून बसतले तेन्नाच कळटा. काही चाच्या गाड्यांचेर आमच्या हांगासर बसलेले खूब जाण आसतात. हांवूय तेंच्या वांगडा खूब फावटी बसला च्या पिवपाक. तेन्ना खुबशे विशय ते सांगतात आमचे पयशे येयना, आमकां जर चॅकअपाक वचोंक जाय कुयांत जाल्यार आमकां गाडीच ना, वेगवेगळे वखदां ना, आनी कितें ना, गांवांत कितें इश्यू जाला, शेती विशय कितें जाला. कित्याक हांगासर चडशे शेतकरीच आसतले कित्याक पयलीं म्हणटा ते शेतीचेरूच पोट भरताले. सो तुमी म्हाका दिसता मॅक्झिमम सगळ्यांनी शेतीच करून हांगासर येयले आसतात. मागीर खंय तरी सेटल बऱ्या जाग्याचेर जाले आसतले तुमची फॅमिली बी. पूण शेती विशयी खुबशे तुमचे इश्यूज आसतले जे हांव आयकतालो आनी प्रत्येक टायमार चिंततालो तुमच्या खातीर कितें करप. सो आमची जेन्ना आमी पयले म्हाका 1.5 वर्स जाले, 1.5 वर्स जाले आमी आमची टीम जी कोर टीम ऑफिस टीम जावं किंवा आमची टीम काम करता ते विचार करप चालू जाले. तो सगळी म्हाका ते मागीर आमच्या घरांतली बी सगळी म्हणजे सगळे घरांतली म्हाका म्हणटात मदीं सकाळी उठता आनी तूं आनी एक विचार कर. कित्याक रातचो न्हिदतना म्हाका झेम पडना, हांव बरें सांगता म्हाका झेम पडना. म्हाका फक्त मांद्रे पडटा समजून दिसता. आनी प्रत्येक टायमाचेर इवन घरांतली म्हाजी तेंकां बी जर राती म्हणटात आनी पिना म्हणून. कित्याक प्रत्येक टायमार प्रत्येक घर जेन्ना इलेक्ट जालो आमदार जालो प्रत्येक घर म्हणटा तें म्हाजें घर. प्रत्येक घरांतले मेंबर आनी म्हाजे मेंबर म्हाजी फॅमिली. सो प्रत्येक घरांत कितें जर प्रॉब्लम इश्यू जालो जाल्यार तो हांवें फेस करप, हांवें ते सॉल्व करप हे म्हाजी जबाबदारी आहा. ताका लागून म्हाका झेम पडना. आनी ताका लागून तुमचो विशय येयल्या उपरांत हांवें चिंतलें अरे हेंकां गाडयो जर चॅकअपाक वयतलो जाल्यार कुयांक गाडी ना, आजुलाक वयतलो चॅकअपाक गाडी ना, बांबोळे जेएमसीन वयतलो जाल्यार गाडी ना, मदीं वखदां ना. वखदां गव्हर्मेंट वखदां मेळटात पूण थोडे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी फार्मासीनी ती वखदां नासतात, ती भायली विकती घेवची पडटात. आनी कितें वेगवेगळे स्किम्स आसतले. अशें करून चिंतून म्हटलें एक डिसिजन घेवया. प्रत्येक गांवागांवांत आमचो लोक वयतले, आमी डिस्कशन करतले, एक टीम पयली फॉर्म करूया. मागीर टीम करतना मांद्रेकर सर आहात आनी तेंचे सगळे सुभाष आहा, श्रीबाबा आहा, अजीत आहा, सगळे बबन आसा, नांवां घे सगळ्यांची घेवंक गेल्यार टायम लागतलो. सो एक टीम तयार केली, ती सेंट्रल कमिटी टीम. आनी तुमी सांगा म्हणलें कितें. सो ते म्हणून आमी भोंवतात ते एक्सायटेड आनी बरें म्हणलें करा सुरवात करा. आनी करता करता म्हाका भायल्यान रिस्पॉन्स येयलो. खंयच्या भायल्यान मांद्रे म्हणून सगळ्याच्या भायल्यान अरे तूं करूं कितें सोदता म्हणून सगळ्याच कडेन सगळ्यांकूच म्हणटा. आतां ज्येश्ठ नागरिकांकूय म्हाका खूब फोन येयले अरे सिरियसली सांगता तुमकां करूं कितें सोदता. हांवें म्हटलें तशें कांय ना. हांव म्हणजे भायर आवाज जेन्ना येयलो म्हणजे आमचे ज्येश्ठ नागरीक मांद्रे मतदारसंघाचे इतके एक्टीव जाले, इतके एक्सायटेड जाले गेल्या 15-20 दिसां वचप थंय ह्या कार्यक्रमाक वाट पळयताले केन्ना जाता काय म्हणून. आनी ते आयकून खरें बरें दिसलें. भितर सरतात पयलो भितर सरलो तेन्ना भितर पळयल्या उपरांत काळीज तरी भरून गेले. म्हणजे अशें दोळ्यांत दुखां येयलेलें म्हणजे इतले आमचे सगळे ज्येश्ठ हांगासर येयल्यात आनी हांगासर एका उल्याचेर तुमी इन्विटेशनाचेर हांगासर येयल्यात. म्हणजे हेचे वयल्यान कळटा तुमी वाट पळयताले केन्ना आमकां कोण तरी फुडें व्हरतलो आनी आमकां आमचे डिफिकल्टीज सॉल्व करतलो. ताका लागून सगळ्यांचे धन्यवाद. विशय मेन मुद्द्याचेर येता आतां कित्याक लागून सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान मिसेस मांद्रेकरान सांगलां तुमकां. पूण सगळे 2 कावंटर पळय ते हांगा सगळे 2 कावंटर लायल्यात सोशल वेलफेअराचे. एक सिनियर सिटीजन स्टार्ट करपाचें एक कावंटर फॉर्मेलिटी सगळे हांगासर करून आयच्या दिसा तेंचे इन्शुरन्सूय दिला. दुसरे तुमचे पयशे येयना कित्याक येयना ते सुद्दां दुसरो कावंटर लागलेलो. प्रत्येक इश्यूज तुमचो कितें आहा तो तुमी सुशेगाद घाई गडबड करून नाका
जेईना उपरांत तुम्ही सुशेगाद काउंटरार वचूंक शकता आरामसे तुम्ही डिस्कस आमचो स्टाफ एंटायर स्टाफ तुमकां मदतूय करतलो आता सोशल वेलफेअर तुमचे खातीर स्किमीज घेवन येतात सो फाटल्या दिसांनी हांव जाले 4-5 दीस सीएम वांगडा असो बसलो आनी ताका म्हटलें की हांव असो प्रोग्राम करता हांव म्हणाले जी आपूण आपल्या कॉन्स्टिट्युशन 4-5 कडेन अशें चालू आसता म्हणजे तुमकां खबर तरी आसा काय म्हणून उमंग म्हणून एक स्कीम आहा आनी उमंग म्हणून स्कीम कितें आहा आनी उमीद म्हणून स्कीम आहा उमीद म्हटल्यार कितें काय म्हटलें अशें आहा म्हणजे दोतोर म्हटल्यार तूं केन्ना सांगतलो हे 3 वर्सां जालीं हांवें सांगूंक जाय तुमकां कळना आमदार बरोबर आहा तेजें आमची जबाबदारी आसली ट्रेडीस आहा उमीद सेंटर सो हांवें म्हटलें कितें करपाचें हांवें अशें आहा तेणी सांगलें म्हणून आपल्या थंयसर चालू आहा तो थंयसर सगळे ज्येश्ठ आहा ते ताका एक रूम कसो दिला टीव्ही आनी न्यूज पेपर बीन आसतात आनी सदांच एकूच म्हाका बरें दिसलें कितें तो म्हणटा की सगळे ज्येश्ठ जे गांवचे आहात थंय येतात आनी कोणाचो ज्येश्ठा भितर बर्थडे आहा जाल्यार तो बर्थडे सगळे ज्येश्ठ एकठांय जातात आनी सेलिब्रेट करतात खरेंच